विकास आनी राष्ट्रवादा बरोबर आमी आसात असो संदेश फकत गोंयानूच न्हय, हेर राज्यांतल्या निकालानूय दिला. भाजपा आतां वेगान धांवपाक लागला. पांच राज्यांतल्या वेंचणुकां पैकी चार राज्यांनी लोकांनी आशिर्वाद दिला. गोंयांत जाल्यार हे खेपे भाजपान केल्लो रिकॉर्ड ब्रेक, अशें सरचिटणीस सी टी रवीन सांगलें. पत्रकार परिशद घेवन भाजपान सरकार स्थापनेचो दावो केलो. पत्रकार परिशदेक आदले मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, उत्तर गोंय खासदार श्रीपाद नायक, वेंचणूक प्रभारी देवेंद्र फडणवीस, सहप्रभारी किशन रेड्डी, नरेंद्र सावयकार, दामू नायक हजर आसले. फाटले परस हे खेपे गोंयकारांनी भाजपा बळिश्ट करपाचो यत्न केला. विकास आनी राष्ट्रवादाच्या तत्वांचेर पक्ष फुडें वचत आसा, सी टी रवीन सांगलें. गोंयचो पक्षाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेनय जैताचो नियाळ घेतलो. हम रिकॉर्ड भर रिकॉर्ड ब्रेक करने का मौका मिला. अभी तक गोवा पॉलिटिकल हिस्ट्री में तीसरे बार कोई पार्टी सत्ता में नहीं थे. गोवा जनता बीजेपी के ऊपर भरोसा रख करके विकास का मुद्दा, राष्ट्रवाद का विचार मजबूत होना, हम लोग विकास के साथ है, हम लोग राष्ट्रवाद के साथ है, वो मैसेज दिया है. केवल गोवा में नहीं, मणिपुर, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, चारों प्रांतों में जनता आशीर्वाद दिया है. सभी को और एक बार धन्यवाद करके मेरा बात समाप्त करूंगा. हम कब मेजॉरिटी प्रूव करे करना पड़ता है, उस दिन हम हमारा ताकत कितना है, फ्लोर में भी दिखाई देंगे. आज जो इलेक्शन में दिखाया है, वो फ्लोर में भी हम दिखाई देंगे, ये पक्का है. अभी 20 + 5 है. कब फ्लोर में हम लोग दिखाई देगा, उस दिन और ज़्यादा सीट भी हमारा साथ आने का संभव है. कौन कौन गोवा विकास के बारे में चिंतित होता है और स्थिर सरकार और राष्ट्रवाद के विचार के साथ आना आना चाहता है, सभी को हम साथ लेकर के जाएंगे. आमचे बरोबर 20 आमदार आमचे निवडून आयिल्ले आसात, पूण हाचे बरोबर आमकां एमजीपीन आपलें लेटर दिल्लें आसा की तांच्यांनी समर्थन करता अशें लेटर दिल्लें आसा. तीन जे अपक्ष उमेदवार आसात, बिचोलीचे डॉक्टर शेटी आसत, कुरतोरीचे रेजिनाल्ड आसत आनी कुठ्ठाळीचे अँथनी वाज, हांच्यांनी सुद्दां भारतीय जनता पार्टीचें सरकार करपाक समर्थन दिल्लें आसा. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्याम.